आहा आतां आयज हांव कोत्ता पोहा. ओके, पोहा रेसिपी शेअर केलो हा 1 year बॅक, बट स्टील पोतून कोत्ता. आयज खावपाक करुया म्हणलें पोहा. सदां फोव आमगे गोवन स्टायल कोत्ता न्हू ती पोहा करुया म्हणलें बेस्ट बिया टोमाट बी घान चोवया. ओके, आतां स्टार्ट कोत्ता. इंग्रेडियंट्स आनी हांव कितको कोत्ता शेअर कोत्ता. ओके, आनी मागीर कमेंटां सांगाय तुमी कितको कोत्ताय तें न्हू. आतां पोहा कोत्ता. ओके, हे पयले बरें वॉश कोत्ता आनी सायडीन दवरता, ड्रेन कोत्ता न्ही. आनी हाचो चुडा यूज कोत्ता बारकेलो. भिकणां पीनट्स, लिंबू गेला, कोरिएंडर, चिली गेल्या, टोमॅटो बारीक कट केला आनी हाचो आनियन गेला बारीक कट केला. स्पून दिला, ल्यूक वॉर्म वॉटर गेला. बरो धुयता 2-3 पासां, ड्रेन कोत्ता सारकें. स्ट्रेनर घायला. हिंग फ्रायींग पॅन दवरला, बरें हीट कोत्ते आनी मागीर ऑयल घाता. चोय ऑयल घायल्या आनी पीनट्स घाता. चोय सायडीन कांडोले. आतां हितून जिरा घाता. सांचो, हल्दी पावडर, टोमॅटो, चिली, तूं घाता करी लिव्स, आतां हे पोहा घाता हितून. ते बरो मिक्स केला न्हू, तितून सॉल्ट घायल्या. ते पीनट्स घायले. तुमकां जाय तितू घालपाचें आं, तुमगे क्वॉन्टिटीचो सॉल्ट बी आनी फ्रेश कोरिएंडर सगळें बरें मिक्स करून घेवपाचें. मागीर लायम ज्यूस घालपाचो. हेचे काय बस जाता आनी हितून चुडा घाता बारकेशो. ओके, हेचे लायम ज्यूस, वयल्यान बेसता आनी आनियन उडयला. अशें करून ट्राय कराय तुमी. अशें करून सांगलें म्हाका. शेणोन येतरी मागीर सांगता. तो टेस्ट करून मागीर सांगता तुमकां केस जालें. ओके, शेणोन पोहा ट्राय कोत्ता. सांग रे बाबा केस जालें तें. बॉल बेट कासो तुम्ही बी ट्राय करेल. हिंग मातशें आमी तातूंत जांगिल्ली ते देशी काळोले ती प्लीज. सो तुमकां मागे दाखलोसो व्लॉग लायक जाता समजता पोहाचो रेसिपी. ओके, बरें भिकणां आनी तो चुडा घालून बरें क्रंची जालें. ती भिकणां दिसतू दोलें चड हें केलें म्हाका तशें बरें लागता खावपाक. आनी बोटाट घाले, कोणाक जाय ती बोटाटे घालपाक जाता. ओके, आनी शेणोन येयलो न्हू आतां तो खाता. आनी आतां हिंगाचो व्हिडिओ एंड कोत्ता. मेटशी माय नेक्स्ट व्लॉगान. टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग. गुड नायट म्हण बाबा. गुड नायट.